नमस्कार. द वॉयसाच्या तरंग या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयच्या ह्या खास एपिसोडान आमच्या मदीं गोंयच्या शिक्षण क्षेत्रांत एक व्हड योगदान दिल्ले व्यक्ती उपस्थित आसा. खरें म्हणल्यार गोंयान शिक्षण क्षेत्रांत जे वावुरतात तांकां सगळ्यांक आयच्या आमच्या महनीय व्यक्तीची वळख करून दिवपाची तशी गरज ना. पूण नवे विद्यार्थी आनी आमचे प्रेक्षक हांच्या खातीर हांव मुद्दम आमच्या ह्या महान व्यक्तीची वळख सांगता. आमच्या मदीं आसात प्रोफेसर दिलीप आरोलकर. प्रोफेसर दिलीप आरोलकर फाटलीं 40 वर्सां जवळ जवळ 4 दशकां गोंयांत शिक्षणाच्या क्षेत्रांत योगदान दिवन आसात. सुरवातेक इन्स्टिट्यूट ऑफ इन्स्ट्रक्शन ऑफ नायट स्कूल किंवा महात्मे स्कूल पणजी हांगासरल्यान शिक्षणीक करियराक सुरवात केल्ले आरोलकर सर. उपरांत CTN हायर सेकंडरी कुडचडे, तेज्या उपरांत गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळी, तशेंच गोंयांतले हायस्ट एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट म्हणजे गोंय विद्यापीठ आनी फाटलीं 24 वर्सां आसगांवच्या ज्ञानप्रसारक महाविद्यालयांत प्राचार्य म्हणून सेवा दिवन आसात. ते हालींच ज्ञानप्रसारक महाविद्यालयांतल्यान प्राचार्य पदा वयल्यान सेवानिवृत्त जाल्या आनी आज तरंग ह्या कार्यावळींत आमच्या कडेन भासाभास करूंक, आमच्या कडेन उलोवंक आमच्या स्टुडियोन हाजीर आसात. सर, तुमकां येवकार. नमस्कार. मुलाखत सुरू करतना मुलाखतीच्या सुरवेकूच हांव सरा कडल्यान कांय गजाली जाणा जावंक सोदतां. म्हणजे एका गोंयांतल्या उच्च शिक्षणीक मळाचेर सगळ्यांत उंचेल्या पदाचेर पाविल्ले हे शिक्षक अशे आरोलकर सर आसात. त्या भायर आरोलकर सर एक संशोधक. गोंय विद्यापीठांतल्यान भूगर्भशास्त्र ह्या विशयांत डॉक्टरेट मेळोवपी पयलो गोंयकार, पयलो विद्यार्थी असो विद्वान शिक्षक दिलीप आरोलकर सर म्हणून आसात. सर, तुमच्या शिक्षणा बद्दल, तुमी ज्या शाळेंत गेल्ले, तुमचो बॅकग्रावंड, हेच्या बद्दल आमच्या प्रेक्षकां खातीर तुमी कितें सांगूं शकतात? माझे शिक्षण, शालेय शिक्षण ते न्यू इंग्लिश हायस्कूल केरी हांगासर जालां, पेडणे. मागीर 11वी आनी 12वी हायर सेकंडरी हांवें धेंपे कॉलेज पणजी हांगासर कंप्लीट केल्या. तशेंच ग्रॅज्युएशनय धेंपे कॉलेजींतल्यान कंप्लीट केलां. आनी तेचे उपरांत मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन MSc गोवा विद्यापीठांतल्यान आनी PhD गोवा विद्यापीठांतल्यान पूर्ण केल्या. सरान आतांच सांगलें. आनी सर, तुमी केरी म्हणजे गोंयांतल्या एका तोंकावयल्या गांवांतल्यान, पेडण्या तालुक्यांतल्या एका गांवांतल्यान तुमी शालेय शिक्षण घेवन मुखार पणजे आयले. पणजे तुमी तुमचे कॉलेजीचें शिक्षण, मागीर गोवा युनिवर्सिटी ह्या सगळें शिक्षण घेतलें. सर, एका रुरल बॅकग्रावंडांतल्यान, एका गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान येवन शारान शिक्षण घेवन शिक्षणांतली हायस्ट डिग्री, जाका आमी डॉक्टरेट म्हणटात, ती मेळोवपा पर्यंत तुमी अशे कितें चॅलेंजीस फेस केले लायफान? चॅलेंजीस तशे खूब आशिल्ले. कित्याक हांव एक गोश्ट म्हणजे आमी गांवांतल्या स्कुलान शिकल्या, ज्या जाग्यार रिसोर्सीस सदांच कमी आसताले. इन्फ्रास्ट्रक्चराची कमी आसली. इवन टिचर सुद्दां त्या वेळार सारके नियमीत अशे नाशिल्ले. सर, चडसो अभ्यासाचेर आमकां स्वता अभ्यास करचो पडटालो आनी तेतूंतल्यान जे कितें शक्य आसलें ते शक्य करून आमी हे SSC पास जाले थंयच्यान. फुडें जेन्ना 11वेक आयलो तेन्ना एक प्रॉब्लेम म्हणजे ते सगळे शहरांतले भुरगे आसले आनी आमी गांवचे. म्हणजे तो कल्चरल डिफरन्स खूब आशिल्ले. ते भरून येवपाकच 2 वर्सां लागली. आनी मागीर फुडें जेन्ना धेंपे कॉलेजीन आयले तेन्ना आनी एक गजाल म्हणजे रिसोर्सीस सुद्दां लिमिटेड आशिल्ले. तशें पळोवपाक गेल्यार पुस्तकां, प्रयोगशाळा हे आसले बरे, पूण पुस्तकां बीन एकदम लिमिटेड आसली. तेच्या खातीर पुस्तकां बीन हे वाचपाक बीन फक्त थोडे लायब्ररीत मेळटाली, पूण ताका लिमिटेड टायम आसतालो. तेच्या खातीर स्वताचे नोट्स तयार करप आनी हेच्या खातीर खूब वेळ वतालो. तेन्नाच्या वेळार आमच्या वेळार झेरॉक्स मशीन बीन कांय नाशिल्ले. सो तशें सगळें हातान बरोवन काडचें पडटालें.
आणि इतर म्हणजे ट्रान्सपोर्टाची वेवस्था तितली बरी नाशिल्ली, ट्रान्सपोर्टाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो, मागीर हे रावपाची सोय. मागीर तुमच्या वेळार तो कसो तुमी ओवरकम केलो सर? कारण आतांच्या भुरग्यांक जर ट्रान्सपोर्ट किंवा हे विचारूच करू Correct. शकपाना ते. आता येवपाक पूल आसा, बरोबर. 4 पदरी रस्ते जाल्यात. सो ती डिफिकल्टी तुमी कशी ओवरकम केली सर त्या आतां वेळार? पळय, जेन्ना हांव घरा कडल्यान बीन केन्ना धेंपे कॉलेजीन येतालो हय. तेन्ना आमी 4:30 बी उठ्ठाले आणि हां. 5:30ची पहिली बस धरताले आणि त्या वेळार हांगा शिवोले पूल नाशिल्लो, फेरी बोटीन क्रॉस करचे पडटाले आणि हांगासर 8 पावचे पडटाले. तरी आसून आमी 8 पयलीं पावताले. तशेंच हे आमी शिकता आसतना पणजे सेंट्रल लायब्ररी म्हणून आसा, तेचो एक रिडींग रूम आशिल्लो. थंय वचून आमी सबंद रातचे 8 पर्यंत बसताले आणि शिकताले. आणि अशे तरेन कश्ट करून आमी ग्रॅज्युएशन आणि पोस्ट ग्रॅज्युएशन पूर्ण केलें. खूप इन्स्पिरेशन म्हणजे उर्बा घेवपा सारकी सराची काणी अशी आसा एक्चुअली. आतांच्या काळान भुरग्यांक जेन्ना पालक 2 व्हिलर इवन 4 व्हिलर सारक्यो सुविधा प्रोवायड करता तेन्ना त्या भुरग्यांक हे एखादी अनाकलनीय म्हणटा तशें आसतलें. पूण खरेंच सर तुमच्या कडल्यान ह्या गजालीचेर शिकपा सारकें आसा आणि आतांच्या भुरग्यांनी बोध घेवपाक जाय की आपल्याक ज्यो सुविधा मेळटा त्या सुविधांचो आपूण चडांत चड वापर करून कसो आपल्याक आनी आपल्या फॅमिलीक किंवा आपल्या सोसायटीक बेनिफीट करूं शकता. कितें जालां जाणा सर आतां सद्या गोंयान शिक्षण म्हणटा आमी कॉमनली उलयता की गोंयान शिक्षणाची गंगा गांवांनी पावल्या म्हणून आतां. बरोबर. सो पूण सिट्युएशन आतां अशा लेवलाचेर पावला जंय द नंबर ऑफ ग्रॅज्युएट्स हू आर पासिंग आउट फ्रॉम कॉलेजीस इन गोवा इट इज नॉट एक्चुअली मॅचिंग विथ द jobs or this unemployment rate. So how do you think Goans can overcome this mismatch of unemployment and graduation which Goans are pursuing? I don't see there is a mismatch first of all. Okay. It is a wrong conception. कित्याक आतां 24 वर्सां हांव प्रिंसिपल म्हणून आसा आसलो तेन्ना हांवें अशें पळयलें की म्हाका म्हाजे कडेन कितलेशेच लोक अप्रोच जाताले की एक बरो अकाउंट्स बरोवपी भुरगो कोण तुजे कडेन आसा किंवा कॉमर्स ग्रॅज्युएट आसा, BBA ग्रॅज्युएट आसा, BCA ग्रॅज्युएट आसा, सायन्स ग्रॅज्युएट आसा, आर्ट्स ग्रॅज्युएट आसा आणि आमी रिकमेंड करपाक शकताले आणि आमी रिकमेंडेड करताले. पूण हांवें पळयलां की हे जॉब्स घेवपाक भुरगे सारके रिलक्टंट आसता, फाटीं फुडें सरता, म्हाका खबर ना कित्या खातीर. आणि गोंयान एक अशी प्रथा आसा किंवा एक समज आसा की जॉब म्हणजे फक्त गव्हर्मेंट जॉब. पूण गव्हर्मेंट जॉबा परस प्रायवेट सेक्टरान खूब जॉब आसा. आमी दर वर्सा प्लेसमेंट हे करता, ड्रायव्ह करता कॉलेजींनी. ज्या जाग्यार एक आमचें एक्सपेक्टेशन आसलें की 100 भुरगे येवपाक जाय, थंय फक्त 20 किंवा 25 भुरगे येताले. आणि हे जे कोण कंपनीज आसले तांकां चॉयस हार्डली एनीथींग मेळटालो. प्रत्येक फावटी ते डिसअपॉयंट जावन वयताले. कितली सगळी तयारी करून सुद्धा भुरगे फुडें येवपाक शकता. आणि तशें जर पळयलें जाल्यार जॉब खूब आसा आणि स्पेशली इन टुरिजम सेक्टर पळय, बिकॉज आमची कॉलेज कोस्टल, कितलेशेच आमचे भुरगे पार्ट टायम जॉबाक वता आणि ते थंय जॉबाक एक 50 ते 60 हजार रुपया पर मंथ तेंचे हे आसा, इन्कम आसा. जॉबान आसा काय सर हे सेल्फ एम्प्लॉयमेंटान म्हणटा? दोनूय यू कॅन सम, की ते थोडे शेकाचेर किंवा काम करता, हॉटेलांनी काम करता, थोडे ते हॉटेल रिलेटेड बिझनेसीस आसा ते करता. सो त्यामुळे तांकां जॉब्स अशे आसा, फक्त ते फॉर्मल जॉब ना आणि तेच्या खातीर आमकां हांगासर मिसमॅच दिसून येता. आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें, आमच्या भुरग्यांचें एक्सपेक्टेशन कितें आसता की सुरवातीचो जॉब एक 40-50 हजाराचे, ते आतां खंयच्याच सेक्टरान ते शक्य ना. सुरवातीक तुवें जो पगार मेळटा तो घेवन तुजें करियर सुरवात करपाक जाय. आणि 1-2 वर्सां जेन्ना तूं ते कंपनीन काम करता, तुका एक्सपिरियन्स मेळटा, तेन्ना कितें जातलें की तुज्यान जॉब चेंज करपाक जाता आनी व्हडल्या जॉबार वचपाक जाता. आनी इनफॅक्ट हांव वर्साच्या वर्सा हांव भुरग्यांक सांगतालो ओरिएंटेशनान आनी फेअरवेल आसतना की खंयचोय जॉब मेळटा तो जॉब घेया आणि त्या जॉबान तुमी सारके एक्सपर्ट जायात आणि मागीर तुमच्यान जॉब जाय तेन्ना चेंज करपाक जाता. आणि प्रायवेट सेक्टरान इतकी हे आसा, पोटेन्शियल आसा की जर भुरगो खरोच बरो आसा तो इवन ही कॅन रायज टू अ व्हेरी टॉप पोझिशन ऑफ CEO ऑफ अ कंपनी, विच इज नॉट देअर इन गव्हर्मेंट.
In government, what happens? The candidate will join as LDC and may retire as head clerk or superintendent after Yes, 30 years. yes. That is the only possibility. सर Whereas- या पॉइंटाचेर पावला म्हणून एक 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 इन्सिडन्स याद जाता म्हणजे तुमच्याच एका स्टुडंटान आपल्या लेखान मेन्शन केल्ले गोमंतकाचेर तुमच्या स्टुडंटाचो लेख आयिल्लो तो तुमी शेअर करू शकत की एक स्टुडंट जो सांखळी कॉलेजीच्या कॅन्टिनान काम करतालो हय. आनी तो आतां सरकारी नोकरीक लागलो. इट इज अ व्हेरी इन्स्पिरेशनल स्टोरी. हय. तुमी नव्या भुरग्यां कडेन तो एखादी एक्सपिरियन्स थोडक्या भितर शेअर करा. हय हय त्या भुरग्याचें नांव आसलें अजय कोरगांवकर हां आनी ताणें BSc केल्ली. BSc घेतालो. भुरगो व्हेरी एक्टीव. हांव तेन्ना NSS प्रोग्राम ऑफिसर आशिल्लो आनी 3 वर्सां हो भुरगो NSS कॅम्पाक येयल्लो आनी कॅम्पाक सुंदर जेवण करतालो आनी हां. सारको एक्टीव. जेन्ना तो BSc कंप्लीट जाली तेची तेन्ना इमिजिएटली ताका जॉब मेळोंक ना आनी आमच्या कॉलेजचे कॅन्टीनचे टेंडर तेन्ना भायर सरिल्लें. ह्या अजयान कितें केलें की तें टेंडर भरलें. तेचें टेंडर हां. लोवेस्ट आसलें आनी ताका ते कॅन्टीनाचो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो हय. आनी 3 वर्सां काय 2 वर्सां तेणें तें कॅन्टीन चलयलें आनी आपलें हें आसलें तें म्हणजे ताका अनएम्प्लॉयड अशें कांयच दिसूंक ना. म्हणजे आपलेच हें म्हणजे स्वताचे मेहनतीन. मेहनतीन ताणें केलें आनी मागीर 2 वर्सांनी ताका कोंकण रेल्वेन हेचो पोस्ट मेळ्ळो TC म्हणून हां. आनी आतां तो सुपरवायझर आसा. एकदम बरें दिसलें की हो भुरगो अशें आनी पूण एक गोश्ट तेजे कडल्यान घेवपा सारकी आसली तो बेकार उरोंक ना आनी ताणें बेकार उरपाचें ठरोवंक ना. कित्या खातीर ते NSS आसले थ्रू NSS ताका इतले बरे क्वॉलिटी मेळ्ळे मार्केटिंगाचें म्हणा किंवा टीम वर्क. मागीर आमी NSS कॅम्पाक भुरग्यांकच जेवण करपाक लायताले. हय. ते डिशीस बीन करपाक सगळें शिकलो आनी ताणें बरे तरेन कॅन्टीन चलयलें आनी आपल्या आनी आपल्या कुटुंबाचे 2 वर्सां बरें हें केलें. सारकें तांकां बरे तरेन दवरलें आनी ऑफकोर्स आतां तो व्हडलो मनीस जाला हय. आनी इन्स्पिरेशनल. बरें दिसता की ते पळोवन की भुरगे ह्या लेवलाचेर रायज जावपाक हय. शकता. आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें कॉलेजीन जें कितें शिक्षण म्हणजे फॉर्मल आनी इनफॉर्मल जो कितें शिकलेलो तेचेर ताणें आपली उपजिविका चालू दवरली. सो ते इम्पॉर्टंट. जेन्ना कॉलेजीन भुरगे शिकता तेन्ना आमी नो डावट ते सिलेबस तेंच्यांनी शिकपाकच हय. जाय पूण आमी कितें स्ट्रेस दिता की अशे जे एक्स्ट्रा करिक्युलर आनी को करिक्युलर एक्टिविटीज आसात ते भुरगे त्या हेतूर पार्ट घेता पार्टिसिपेट जाता ते भुरगे सदांच बरे वयर सरता. आनी त्या भायर कोंकण रेल्वे सारक्या ऑर्गनायझेशनान जॉब मेळप सोंपें न्ही. सोंपें न्ही. तेणें कॉम्पिटेटीव एग्जाम सुद्दां क्लियर केला आसतली Correct, correct, कोंकण रेल्वेची. correct, तेतूंतल्यानूच पावलो तो मुखार. बरोबर. आणि त्याच तुमच्या विद्यार्थ्यान सर म्हणला म्हणजे ते तुमच्या कडेन इंटरेक्ट जाताना तुमी ताका म्हटलें खंय की आतांचे विद्यार्थी तेन्नाच्या विद्यार्थ्यां भशेन उरूंक ना. काय अशें कितें तरी संभाशण जालें तुमचें की आतांचे शिक्षक तेन्नाच्या शिक्षका भशेन ना. पूण तो तुमी विद्यार्थ्यांक ब्लेम करनात. तुमी दुसऱ्या वटेन अशें कितें तरी. हय ना हे पळय आतां तेन्नाच्या वेळार ते जे विद्यार्थी असले ते नमन धावस्कर म्हणून तेणें तो लेख बरयला. ते स्टुडंट असले 1990चे म्हणजे जवळ जवळ ताका आतां एक पिढी पयलींचे हय. कळ्ळें न्ही. फाटल्या हय जनरेशन. तेन्ना कितें आसलें आनी आमी त्या वेळार सांखळी सारक्या भागान आसले जो एक मागासलेलो आसलो. थंय तशे रिसोर्सीस कमीत आसले आनी थंय भुरग्यांक स्ट्रगल जावचें पडटालें. गांवांतल्यान ते येताले तेन्ना एक बस आसताली सकाळची, दनपारची एक बस आनी सांजची एक बस. अशे तरेन त्या लिमिटेशनांत रावन ते शिकलेले. पूण आतां पळयलें जाल्यार भुरग्यांक सगळे सोयी सगळे आसा, सुविधा आसा सगळे. चडशे पॅम्परिंग ना पॅम्परिंग म्हणून ना पूण घरा कडल्यान तांकां सगळे फॅसिलिटीज दिल्या. कित्या खातीर की भुरग्यांनी बरें शिकचें म्हणून भुरग्यांनी. पूण आतां कितें जालां की भुरगे चडशे पळयले जाल्यार ते टॅक्नॉलॉजीचोय वापर करता आनी आमी पळयलें की भुरगे आतां बरोवपाक तितलें जमना तांकां. स्पीड ना, अक्षरय बरें ना. कित्या खातीर ते डायरेक्ट आतां कॉपी पेस्ट डावनलोड करता. ती एक बरी क्वॉलिटी कित्याक ते टॅक्नॉलॉजीन व्हेरी एक्सपर्ट आसा. पूण पयलींचे आमी आसले भुरगे तितले टॅक्नॉलॉजी तेन्ना तितली विकसीत जावंक नासली. सो ते पळयले जर भुरगे जाल्यार तांकां सगळे गोश्टी आपुणून करचे पडटाले. पूण ह्या भुरग्यांक आतां सगळे थ्रू टॅक्नॉलॉजी मोबायल इंटरनेट सगळे आसा. खुबशे हे शिकपाक बीन एकदम इजी पडटा. त्यामुळे तेतूर एक तरेचो आयचे टॅक्नॉलॉजी सेवी आसा. पूण ह्या भुरग्यांनी जे टॅक्नॉलॉजिकल सेवी आसा तेंचो टॅक्नॉलॉजीचो यूज करून आपूण फुडें वयर कशें सरपाचें ते चिंतपाक जाय. आनी खुबशे भुरगे
ह्या टेक्नॉलॉजीच्या माध्यमांतल्यान बरे तरेन शिकता, बरे तरेन शिकता आणि खूप वयर पावल्ले आसा. आणि ती एक हें गरज आसा. पूण तेन्नाच्या आणि आतांच्या भुरग्यां भितर हे टेक्नॉलॉजी वॉज अ डिफरन्स is the difference. But technology wise, this current generation is way far ahead, and they should make appropriate use of technology for their careers. That is what is important. राईट सर. तुमच्या करियरान मधल्या काळान तुम्ही गोवा युनिव्हर्सिटीन वावर केला. गोवा युनिव्हर्सिटीच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह विभागान तुम्ही काम केला. त्या भायर जेन्ना तुम्ही विद्यार्थी आशिल्ले तेन्ना तुम्ही सरकारा कडेन मागून गोवा विद्यापीठान शिक्षणाचो एक विभाग सुरू केलो, जिओलॉजी टू बी स्पेसिफीक. आणि जिओलॉजीन तुम्ही MSc PhD ह्या सारके अभ्यासक्रम गोवा युनिव्हर्सिटीन राबोवपाक तुम्ही वावर केलो. आतां गोवा युनिव्हर्सिटीक ऑलमोस्ट 3 दशकां जालीं गोंयान गोवा युनिव्हर्सिटी आसा. तुमकां दिसता गोवा युनिव्हर्सिटीन इतल्या वर्साच्या काळान गोंयांतल्या आपल्या अस्तित्वान आपले जे एक्सपेक्टेशन्स आशिल्ल्यो, ज्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो गोंयच्या समाजा कडल्यान, त्या अपेक्षा कडेन गोवा युनिव्हर्सिटी पावल्या? एक 100% फुलफील केल्या. हो म्हाजो म्हणजे स्वताचो अनुभव. आतां पळय कितें आसलें, जेन्ना गोवा युनिव्हर्सिटी इस्टॅब्लीश जाली 1985, तेचे पयलीं हांगासर एक CPIR म्हणून आसलें, सेंटर फॉर पोस्ट ग्रॅज्युएट इन्स्ट्रक्शन अँड रिसर्च. ते एक बॉम्बे युनिव्हर्सिटीचो एक डिपार्टमेंट कशें, आनी थोडीच डिपार्टमेंटां थंय आशिल्लीं त्या वेळार. आणि ते पणजे सुशिला बिल्डिंगेन चलयताले, म्हणजे तेचो इंडिपेंडंट असो बिल्डींग सुद्दां नासली. आणि कितें जातालें, चडशा भुरग्यांक, थोड्याच भुरग्यांक थंय एडमिशन मेळटालें. आणि तेचे खातीर चडशे भुरगे हायर लिमिटेड सीट्स आशिल्ल्यो आणि ते घेवपाक शकनासले, कित्याक तितले हें ना, इन्फ्रास्ट्रक्चरात नासलो. थोडेच प्रोफेसर आशिल्ले, लायब्ररी लिमिटेड आशिल्ली, प्रयोगशाळा, लॅबोरेटरी सुद्दां 2-3 कडेन, ICMचेर केमिस्ट्री, मागीर एज्युकेशन डिपार्टमेंटान मायक्रोबायोलॉजी, अशे 4 कडेन आशिल्ले. जिओलॉजीची लॅबोरेटरी धेंपे कॉलेजीन, थंय आमी प्रॅक्टिकल वचून करताले. सो तितले कांय डेव्हलप जाल्ले नाशिल्ले. आनी तेजे खातीर एकदम, आनी हॉस्टेलाची फॅसिलिटी नासली. कमी भुरगे गोंयचे शिकून, जांकां इच्छा आसली तरी तांकां शिकपाक म्हणजे चान्स मेळनासलो. आतां जेन्ना 1985 गोवा युनिव्हर्सिटी सुरू जाली तेन्ना तेंच्यांनी खूब नवे डिपार्टमेंट सुरू केले, नवे अभ्यासक्रम सुरू केले, हॉस्टेलां बांदली. आणि बाय द टायम ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज सुदारलेली गोंयान. तेजे खातीर गोंयच्या जे मागासवर्गीय भाग आशिल्ले फाटले सगळे, तेतूंतले भुरगे सुद्दां हांगासर येवपाक लागले आणि पोस्ट ग्रॅज्युएट एज्युकेशन तेंच्यांनी घेतलें. सद्याच्या गोवा युनिव्हर्सिटीच्या कॅम्पसान, पयलीं हांगा आसलो मेडिकल कॉलेज बांबोले, मागीर तेंच्यांनी शिफ्ट जाले. आणि आतां कॅम्पस विथ लॉट ऑफ फॅसिलिटीज आसा आणि हॉस्टेल्स फॅसिलिटी आसा. आनी तेचे खातीर पयसले भुरगे गांवांतले भुरगे येवन हॉस्टेलान रावता आणि बरे तरेन एज्युकेशन घेता. आनी तेचे खातीर आतां तुमी पळयशीत जाल्यार 70% गर्ल्स आसा इन हायर एज्युकेशन. म्हणजे अशे सोयी सुविधा केल्ले आसा. आनी तेचे खातीर म्हाका दिसता की तेंच्यांनी 100% फुलफील जाला. आतां म्हाजीच हे पळय परिस्थिती, हांव जेन्ना ग्रॅज्युएट जालो तेन्ना गोवा युनिव्हर्सिटीन जिओलॉजी डिसिप्लीन सब्जेक्ट नासलो. आमकां मुंबय वयचें पडटालें आणि म्हाका मुंबय एडमिशन मेळ्ळें, पूण म्हाजी मुंबय वचून शिकपा सारकी परिस्थिती नासली. म्हणटकच तेन्ना आमी तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर श्री प्रताप सिंग राणे हांकां अप्रोच केले आणि वायस चान्सलर प्रोफेसर शेख अली तांकां अप्रोच केले. आणि आमी सांगले की हो विभाग तुम्ही सुरू करपाक शकता. आणि तेन्नाचे चीफ मिनिस्टर, म्हणजे तुम्ही भुरग्यांनी मिळून तुमचो एक ग्रुप केलो आणि तो एक ग्रुप आपलं एक शिष्टमंडळ थंय गेले, चीफ मिनिस्टर आणि वायस चान्सलर. आणि चीफ मिनिस्टर इतलो पॉझिटिव्ह की तेणें वायस चान्सलराक रोखडेच सांगले की फाल्यांच एडवर्टिजमेंट दी की आमी हे सुरू करता म्हणून. आतां पळय, जर हो विभाग सुरू जावंक नासलो जाल्यार हांगासर गोंयचे भुरगे जिओलॉजी म्हणटा त्या डिसिप्लिनाक एकदम उरतले. आणि आतां डिसिप्लीन सुरू जाला म्हणून हजारांनी भुरगे थंय शिकले. आणि आज डिफरंट parts of the world they are working with a very good salary and they are very comfortable. So likewise
Same thing has happened in other departments also. They have increased the seats so that more students can come and study there. And today we have many postgraduates. So from that point, if you see, Goa University has succeeded in its mission, the mission of imparting higher education to the masses. To the masses. That So is ह्या पॉइंटाचेर हांव प्रेक्षकांक आनी एक गजाल मुद्दम सांगूंक सोदतां की सर फक्त गोवा युनिवर्सिटीच्या जिओलॉजी डिपार्टमेंट स्थापन करपाक रिस्पॉन्सिबल ना, तर सरान गोंयांतल्या अंडर ग्रॅज्युएट कॉलेजींनी सुद्दां, खास करून गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळी आनी आसगांवचे ज्ञानप्रसारक मंडळाचें महाविद्यालय ह्या 2 कॉलेजींनी सुद्दां डिपार्टमेंट जिओलॉजीचे डिपार्टमेंट सुरू करपाक सरान कार्य केलां. सरानूच ही 2 डिपार्टमेंटां चालू केलां आनी गोवा युनिवर्सिटीची. सो बेजिकली ह्या पॉइंटार आमी म्हणूं शकता की गोंयान भूविज्ञानाची शिक्षण, भूविज्ञानाचे पोस्ट ग्रॅज्युएट, अंडर ग्रॅज्युएट आनी रिसर्च लेवलाचें शिक्षण हाडपाक प्रोफेसर दिलीप आरोलकरूच रिस्पॉन्सिबल आसा. तशें कांय ना, तुमकांच तेजें क्रेडीट वता ना सर. ना ना, त्यांना ती गरज आशिल्ली. आनी So, त्या गरजेक सरान वाचा फोडली अशें हांव म्हणूं सोदतां. ओके ओके. मुखार वतना सर, आता जिओलॉजीचो विषय आयलाच न्ही. सो यू आर अ जिओलॉजिस्ट बेसिकली, यू आर अ हार्ड कोर जिओलॉजिस्ट. सो हाऊ डज दिस डिसिप्लिन ऑफ जिओलॉजी हॅज शेप्ड यू एज अ एडमिनिस्ट्रेटर? Yeah, that see, in geology, what we do, no, it is a field science. We go to the field and we have to do lot of observation, record our readings, and then analyze it, and then come to the conclusion. And in this one field work, we have to work as a team because you are in a remote place and you have to take care of each other, each student, and all that. So like that, observation, then minute recording, my recording, and then analysis. These are the 3 qualities which I, and teamwork. Yeah, teamwork is teamwork and hard work, because geologist's life is very hard, because in the field when you go, there is nothing available, no comforts are available, and you are left on your own, and in that terrain you have to survive. So that those qualities developed in me, which helped me to become a good administrator. Administrator or I became successful, or successfully I could run the college because of these qualities. Sir, and another thing, you have been in this field for so many years. Now, what we have seen that Goa has seen different phases of education, right from annual pattern to CBCS to NEP. So, what do you see as the future of higher education in Goa? See, Goa has a good future in higher education. Now, currently we are going ahead with NEP. NEP, that is under NEP. There is a focus on skilling and skill-based education. Then there is focus on inclusive education. There is focus on all-round development of the students. So if you see these qualities, we are not merely creating graduates, but we are creating all-round graduates who are skilled. I feel that with this skill and number of skilled jobs are available, so our products will be very good, and they will be able to only thing our students should be able to take those opportunities, those opportunities. They will be able to overcome the challenges. See, basically we are preparing the students to overcome the challenges and acquire or get a good job, or be on their own to set up their own enterprise. I think with NEP, it is the education is going in that particular direction. Only we have to see that we don't lose the sight, and we follow that proper whatever guidelines are given by the committee which proposed this NEP 2020. Yeah, okay, sir. Yeah. So now, as we conclude with this interview, I want sir to give one message to young students of Goa. And also, I want sir to give one message of guidance to all the teachers who are in higher education, especially the young teachers who have joined in this field, to how to go about in their careers. Yeah, first of all, I would like to tell our students, don't worry too much about the future. You focus on present. As a student, your duty is to learn
and acquire as much as knowledge and skills possible. When you will finish that, the doors will open automatically open for you. Yeah, so that is what you have to this thing, because you don't bother too much about the future. So that's what I say, and you focus on what the learning, acquiring knowledge and acquiring skills. That is very, very important, and that is what as a student you are supposed to do. And for us teachers? Teachers, I would say that they have to be mentors, guides, educators, and see to that their students they excel. Yes. And for that, what they have to be is that they have to be passionate about their first about their students, then the institute and the profession. If they do this, I am sure higher education will be in very safe hands. Yes. Thank you, sir. Thank you very Thank much you. for spending your valuable time with us, guiding us, and such a inspiring interview which you have presented for our audience. Thank you, everyone. Keep watching The Voice and the series Tarang. देव बरे करू. नमस्कार.